बापाचे पुताचे आणि पवित आत्म्याचे नावे आमेन. भूमगच्या इष्टनो तुमका सुमेस्तांक कर्मेलित याजकांचे नावे मोगसो प्रणाम. कर्मेल प्रेरण देवाच्या उत्तराच्या नियाळाक स्वागत. आज प्राचीन काळाच्या 4थ्या हप्त्याचो शुक्रार सेविल्लेसो सा इसिदोर धर्माध्यक्ष आणि पवित सभेचो दोतोर हासो आज एप्रिलच्या 4 तारखेर आम्ही उडास काढता. तर आता आयच्या पहिल्या वाचपाचेर आमचे मन कंसोवन त्या उपरांत नियाळ करूंक आम्ही मुखार सरया. जाणवायाच्या पुस्तकांतले वाचप. अविचारी चिन्हांनी बरोवन आपणामध्ये ते म्हणतात, आमचे जिवीत मोटवे आणि कष्टांनी बरयल्ले. मनशाच्या मरणाक वगत ना. आमकां कळीत आसल्या प्रमाणे मरणाच्या संवसारांतलो पाटी आयिल्लो कोणूच ना. प्रामाणीक मनशाक पास मांडुया, कित्याक तो आमकां हरकत जाला आनी आमचे सालीक तो आड रावता. धर्मशास्त्रा विरोध केल्ल्या पातकां खातीर तो आमचेर आरोप लायता आनी आमकां मेळिल्ल्या शिक्षणा विरोध केल्ल्या पातकां खातीर तो आमकां गुन्यांवकार करता. आपूण देवाक वळखता म्हूण तो भाडाई करता आनी आपूण सर्वेस्पराचो पूत म्हणून सांगता. तो आमच्या चिंतनाचो केन्नार जाला. ताचेर एक दिश्ट घालूंक पर्यंत आमच्यान सोसूंक जायना, कित्याक ताच्या जिविताची साल हेरा मनशाचे साली सारकी न्ही आनी ताच्यो वाटो वेगळ्योच आसात. आमी नीज म्हूण तो लेखता, अशुद्ध वस्तू तावन तो आपूण पयस रावता. म्हणल्या भाशेन आमच्या वाट्यातावन तो पयस रावता. प्रामाणीक मनशाचो शेवट बागी म्हूण तो सांगता आनी देव आपलो बापय म्हणून भाडाई करता. ताची उतरां करिंगी म्हणून पळोवया. ताका कितें घडतलें म्हणून सोदून काडया. जर तर प्रामाणीक मनीस देवाचो पूत, देव ताका राखतलो आनी ताच्या दुस्मनाच्या हातांतलो ताका निवरायतलो. आकांतलांनी आनी वळवळ्यांनी ताची परिक्षा करया. अशें ताचें लीनपण आमकां कळीत जातलें आनी ताची सोंसणीकाय आमी पारखीतल्या. लजेच्या मरणाचें प्रमाण ताका दिवया, कित्याक आपणाक देव पावतलो म्हणून ताणेंच आमकां सांगलां. ही ताची चिंतना, पूण ती सगळी वांगडी, कित्याक ताच्या खोटेपण ताका कुडे केल्यात. देवाचे घूट तांकां समजनात. भगवंतपणाक इनाम मेळटलें म्हणून तांकां भरवोसो ना. निश्कळंक आत्म्यांक इनाम आसा म्हूण तांकां पत्यनी ना. देवाचे उतर हें देवाचो ओडपकार. कार्मेल प्रेरण आयकोनच्या भोवनांनी भयणीनो, जाणवायाच्या पुस्तकांतलें वाचप आमी आयकलें. हो जाणवायाचो पुस्तक असो लेखक भोव जाणवायेन ही उतरां भोव सोबीत तरान लेखता. तो वर्णन करता एका प्रामाणीक आनी देवाक भिवून चलच्या मनशाचो उल्लेख करून तो म्हणटा, ताची चिंतना, ताचें नडतें, ताची चिंतप सगळें साल समकणी अप्रामाणीक व्यक्ती तावन वेगळीच. सोरेन किर्केगार्ड म्हणलो एकलो चिंतपी अशें म्हणटा, वन इज बियॉन्ड सोसायटी, वन इज अगेन्स्ट सोसायटी म्हणून. कोण ह्या समाजातावन विभिन्न आसा, ताका ही समाज विरोध आसा. आनी आयचे जाणवायाच्या पुस्तकांतले चिंतप असें जावन आसलें आनी जेजू कितें जालें
म्हणलें हें वाचप आमकां विवरण करता. जेजू नितिवंतपणान जियेलो, पूण ताचें नितिवंतपण शास्त्रींक फारिजेवांक अर्थी जावना आनी तांकां कळिती जावना. देखून हो देवाचो पूत म्हणटा म्हणून ताका जीवशी मारूंक ते वैसरले. संवसारी चिंतप केदाळय संवसारी चिंतपाकच आरायता. संवसार कोण संवसारा प्रमाणे आसा ताचो मोग करता, तांकां रक्षण दिता, ताका व्हड्या फावंडाक वचून पावयता. संवसार संवसाराचो मोग करता. उदकाच्या लोटांत वळतो सोंग सुलाभ, तो लोटूच तुका लोटून व्हरता. पूण उदकाच्या लोटाच्या विरोध उपयोंक कश्ट. तो लोट तुका सोडना. तुज्यानी चड उदकाचो लोट तुका बोरान लोटता. तशेंच मनशाचें जिवीत संवसारी चिंतपा प्रमाणे जिवंक आमकां सट्टांकी सुलाभ. देखून आमी संवसारी मनीस जाल्यार आमकां सगळ्यांनी स्विकारपण आसा. थंयच तूं प्रामाणीक नितिवंत मनीस जावन जियेतना दगदणी आनी तिरस्कार सर सामान्य. आमच्या समाजेंत जायते फावटी आमी भ्रश्टाचारांत आमचो समाज, आमचो देश बुडला. जावंक पुरो सरकारी नोकरी, ऑफिसां, दफ्तरां, थंय अधिकारी सकट भ्रश्ट जावन आसात मस्त जण. त्या भ्रश्टामध्ये आनीकलो भ्रश्ट जावन जिवचें भोव सुलभाचें. ताकाय ताचें किकबॅक, शेअर हें सगळें मेळटा. थंयच त्या भ्रश्ट संस्थांत एकलो नितिवंत जावन जिवचें कश्टाचें. थोडे फावटी तुजो जिवी हेचेर आसता, थोडे फावटी तुजें काम हेचेर आसता. देखूनच संवसारी चिंतपाक स्विकार करता, पूण नितिवंतपणाक न्ही. तशेंच जेजूच्या जिवितांत जालें. तो त्या समाजाच्या चिंतपा प्रमाणे जिवना, देवाच्या चिंतपा प्रमाणे जियेलो. आनी केन्ना देवा प्रमाणे तो जियेलो, मनशान ताका स्विकार करूना, ताका क्रुसायलो. हा विचारी चिंतनान बरोल्लो मनीस केन्नाय विचार मनशाक स्विकार करना. पात कांदलोळचो मनीस भाग्यवंताक स्विकार करना. संवसारी साल संस्करणी प्रमाणे जिवचो मनीस सर्गींच्या साल संस्करणी प्रमाणे जिवच्या मनशाक स्विकार करना. तरी कश्ट मारतले, पूण सताक जीक आसा, बऱ्याक फुडार आसा. म्हळ्यार सत सोम्यान आमकां शिकयला. ताचें मरण संवसार जिखलो म्हणून दाखयता, पूण ताचें पुनर्जिवनपण वायटाक सलोवणी जाली म्हणून दाखयता. सत इल्लें निदान, तरी तें मरना. मोगाच्या भावान आनी भयणीन, आमच्या जिवितांत सताच्या वाटेन, थोडे फावटी कुटुंबांत, थोडे फावटी आमी काम करच्या जाग्यांनी, थोडे फावटी समाजेंत सताच्या वाटेन आमी चलतना जायती थोडे फावटी दगदणी, मानसीक वत्तड हें पूर आमकां येता. पूण जें कितें बरें आमी विंसलां तें आमी सांडचें न्ही. आमी बऱ्यांतलें बरें विंसया आनी बऱ्यांतलें बरें विंसल्या वेळार बऱ्यापणा खातीर आयिल्ली दगदणी स्विकार करया आनी जिवेया. सोमी आमचो आदार जातलो. मोगाच्या भावान आनी भयणीन, आमचे दोळे आमचे नव्या, आमचे काळजां उबारया. दयाळा बापा, विशेष रितीन ह्या अपराजीत काळार
जें कितें मेळ्ळें आमच्या काळजांत आसा, आमच्या मनांत आसा, आमच्या समाजांत आसा, तें आमी विंचनासतना खऱ्यांतलें खरें, बऱ्यांतलें बरें आनी सतांतलें सत विंचूंक आमकां धैर्य दी. आनी हें विंचून पोंताक पावोवंक उमेद थिरासाण दी. आमेन. भाऊन आनी भयणीनो, जे कोण सुमयेच्या मोगाक लागीं जावन जियेता, जे कोण सुमयाक खाल जावन चलता, जे कोणाक कश्ट दग्ध आसात आनी त्यामध्येय तो नितीवंतपणान प्रामाणीकपणान चलता, तसल्याक सोमी सदांच लागीं आसा म्हणून किर्तनकार सांगता. सोम्याचो अनुभव करचे खातीर सदांच ताका चिटकून रावच्याक जाय सो आदार मागून ही किर्तन आतां आमी मागया. श्लोक. कंती दुखीन बरवतेल्यांक सोमी लागींच आसा. कंती दुखीन बरवतेल्यांक सोमी लागींच आसा. सर्वेस पोरो कोट्या मनशांक पाठ करता, संवसारांत तांचो उगडास नांस करता. नितीवंतचे बोबेक सर्वेस पोर कान दिता आनी तांकां सर्वय कश्ट अनवरांतली निवारता. कंती दुखीन बरवतेल्यांक सोमी लागींच आसा. कंती दुखीन बरवतेल्यांक सोमी लागींच आसा. बरवसो कंडलेल्यांक हात दिवन तो उखलता. नितीवंतांक मेळटात ते कश्ट दग्ध जायते आसात, पूण तांतल्या सर्वांतलो सर्वेस्पोर तांकां निवारता. कंती दुखीन बरवतेल्यांक सोमी लागींच आसा. सगळी ताची हाडां तो राखता, ताचे एकच एक हाड लेगून मोडोवंक तूं सोडिना. आपल्या सेवकाचो जीव सर्वेस्पोर राखता, ताच्या गोपांत आसरो सोदतेल्यांक तो केदींच शिक्षा लावचो ना. कंती दुखीन बरवतेल्यांक सोमी लागींच आसा. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. देवाचो आशीर्वाद मागून घेयात. सर पदवीदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं. आमेन. बोमगच्या इश्टनो, जायतीं जाणां ह्या पटीचो करेजमाचो त्याग सॅक्रिफीस खंयच्या कारणा खातीर धाडून दिवचे म्हूण विचारताले. हांव तुमचे मुखार सिनियर प्रीस हेल्थ केअर फंड दवरता. म्हळ्यार मलगड्या याजकांचो भलायके निधी. याजकांतावन आमी जायती सेवा अपेक्षीत आनी तरणाटपणार जायती सेवा तांचे तावन आमकां लाभता. उतरप्रायेक पावल्या वेळार खंडीत जावन तांकां आमच्या आदाराचो गरज आसा. भलायकी सांबाळचे थंय आनी ह्या दिशेन हो फंड याजकांक तांच्या गरजांक पावचे थंय आदाराचो जाता. त्या देखून ह्या एका बऱ्या कामांतय उदार जावंक तुमकां हांव आपोवणें दिता. तुमी पयशे धाडच्या पयलें म्हाका मेसेज करा वॉट्सॅपार आनी हांव तुमकां कशें आनी खंय धाडचें म्हणून सांगतलो. म्हजे नंबर आसा 9481263229. परतून सांगता 9481263229. आनी आतां आज जे कोण जन्मदिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटाव. प्रत्येक जावन एंजेला रिटा डेसा मुंबई आतां कुवेत तावन, सिसिलिया पिरेरा साकिनाका मुंबई तावन, गेब्रियल अजय फर्नांडीस लंडन तावन, लिझॅन पिंटो बेंगलोर तावन, लियान रोड्रिगस ऑस्ट्रेलिया तावन, मिलबोर्न फर्नांडीस कुवेत तावन जन्मदिवस संभ्रमच्या तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाच्या आशिर्वादा तुमचेर आमी मागता. सांगताच देवादेन जिमीन एन्निस सांताक्रूज गोंयांत तावन हिका सर्वीस पर देव सस्नीक पिशे फावो करनी म्हणून आमचे मागणे. तुमकां सुमेस्तां
एक अप्रुबायेचो दीस मागता. हांव फादर स्टीवन पिरेरा आनी म्हजो नंबर आसा 9481263229 9481263229. देव बरें करूं.